आम्ही आज बिचोली ब्लॉक काँग्रेस आमचो बिचोलेचो कन्व्हिनर बाब मनोज नायक हाचेर काल राती एक 4 लोकांनी हल्लो केलो. वाळशीचो बायपास रोड जो आसा, वाळशी टू साखळे वता त्या रस्त्याचेर, आनीक ताका तो कित्याक एटॅक जालो आनी कित्याक हे लक्षान आयलें ना. पण एटॅक करणारे जे आसले तांच्यांनी हात उबारता आसतना अशें म्हणलें, तुका काँग्रेस जाय, गाळयो घाल्यो पयल्यो, बुरश्यो गाळयो घाल्यो, आनी तुका काँग्रेस जाय, काँग्रेसीक काम करूंक जाय अशें म्हटल्यान ताचेर एटॅक केलो. पॉलिटिक्स आपल्या बाजूक, आपले पर्सनल हे वेगळ्या बाजूक आसूंक जाय, पण मिक्सअप जाता आनी पॉलिटिकल रायवलरीचेर अशे हल्ले जे आसा हाचो निशेध जो आसा तो आमी काँग्रेस एज अ GPCC स्पोक्सपर्सन म्हणून हांव ह्या गोष्टीचो निशेध करता. सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक आमच्या आनी आमच्या सिंपथायझरांक सांगता की तुमी भिवपाची गरज ना, तुमी भिवपाची गरज ना, आमी आसा. काल तशें हांव पणजेच्यान येतालो बिचोले, म्हणजे बायपास रोड वाळशीसून जो कनेक्ट जाता त्या रोडांसून येतालो. त्या रोडार येता आसतना एक न्हिदपा खातीर रावलो थंयसर. हांव गाडी उबी केली, फाटल्यान येवन 2 जाण, 2 व्हिलर आसली, 2 जाण आसले, ते रावले येवन. आनी हांव जसो गाडयेंतल्यान एक 2-3 मिनटां उपरांत फोनार उलोवन गाडयेंतल्यान भायर सरलो, थंय रावलो वचून, तेन्ना फाटसून गाळयो घालीत येयलो. तुमकां काँग्रेस जाय अशें तरेन गाळयो घातल्यो बुरश्यो बुरश्यो आनी म्हाजेर हात घातलो शर्टाचेर. सो म्हाका त्या हितून गडबड कळना की जालें कितें थंयसर तें. सो हांवें म्हाजो जीव वाचोवपा खातीर ताका पुश केलो, ताचेर खोड मारली हेचेर, तेजे म्हाका जो मेळटा तसो, आनी हांव म्हाज्या गाडयेन धांवलो. त्याच बरोबर ती गाडी थंयच्यान पळयली 2 जाण फुटल्यांनी, आनी ताच्या फाटोफाट एक नॅनो कार जी फूल टिंटेड आसले, जे थंय कोण दुसरे भुरगे ते सांगताले, ती गाडी त्याच्या बरोबर त्या स्पिडीन थंयच्यान गेली. ते ओवरऑल पळोवंक विचार जाल्यार म्हाका दिसना की हो म्हाका खंय तरी पर्सनल एटॅक किंवा हांगासर भेश्टोवपा खातीर हो एटॅक जाला म्हाका. 2 जाण 2 व्हिलरीचेर आसले आनी नॅनो हांव नकळो कितलो आसले ते कारीन. कंप्लेन बी दिल्या कंप्लेंट दिल्या हांवें. काल CCTV कॅमेरा चॅक केल्लेले, पण तितून ती बायक दिसता, पण नंबर दिसूंक नासलो. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट 1 स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.